फिशरमॅन कम्युनिटीचे लोक एकठांय जाले. आमकां एक धोपको इसका पडलो कित्याक 2 व्हिडिओ व्हायरलाचेर आमगे फिशरमॅनाक आपूण लायव्हलीहूड कितें कोत्तालो तेज इफेक्ट येना जावपाक आनी लोकांच्या मनांत तें दुबाव घायले ते आमी हिंगा खरेपणी सांगपाक कितें तें आमी हिंगा सगळे एकठांय जाले. पयले सुवातेर ती पोंय सुमार 4 किलोमिटर लांब आहा आनी तेजी रुंदाय खूंय 15 मिटर आहा, खूंय 10 मिटर आहा, खूंय 20 मिटर आहा, खूंय 30 मिटर आहा आनी तेजी उदका डेप्थ 4 मिटर 15 मिटर अशें आहा आनी 2 वा 4 तीन घरां आहाय आनी हें उदक घोडे हांव नको आमी चोवपाक जाती दुदाचे बी कोत्तोले पोल्युटेड म्हूण लोकां हातोल्या मनशां मनां हे दुबाव घायले कित्याक तें नुस्तें हायनाक म्हूण लोक आपलो डेयली लायव्हलीहूड कोत्तालो तेजेर दुबाव घायले आनी तेंगेलो कितें दिसवड जाता तो लोकां मदीं आनी तेणी बंद जावपाचें केलां. तेच भाशेन हे व्हिडिओ व्हायरलाचेर तेणें म्हणलें कितें आमगेले हालीं 2 म्हयन्यांक चड मनीस येताय. ते व्हायरलाचेर तेज्या पयलीं पंचायती एक एप्लिकेशन पावलो एशेंच थिंग घडटा तेका लागून आतां आमगे पंचायत म्हणटा कितें जरी तर तुमी एक्सपोज कोत्ताय आख्खे सगळे गोंयें आनी लोकां मदें हाडटाय जाल्यार आपूण आतां स्ट्रीक एक्शन घेतलो. जावपाक जाय जेन्ना फोट मान एण जायना स्वत उलयल्यार जाता. हांव जें जेन्ना स्वत उलयलां त्या स्वत उलयला म्हणजे काबार केलां एण म्हणजे हांवें जें स्वत उलयलें म्हणजे एण काबार केलां. आतां तेज्या कितें आनी स्वत दाखोवपाक तो दाखयता जाता म्हाका प्रॉब्लेम कांय ना. बट इशू खरोच डबल ट्रॅकिंग आणि क्रिकाचो हा काय आतां भलतोच जाल्लो आहा. आनी हो डबल ट्रॅक एकाक लागून इशू जालो कित्याक पुलिसाक हाडून पळय फोडपाची कसलीय गरज नासलोली. पुलिसांक हाडून ती पळय ओपन आमी खंयच्या टायमार आमी केन्नाय करूं ना. पुलिसी मजत आमी केन्नाय मागोवं ना जाल्यार आतां कित्याक पुलीस थिंगा आनी तूं कित्याक सांगता ती पळय फोडपाक शेतकारांक रायट आहा कामिला रायट आहा. पंचायता पासून रायट ना. पंचायत इन्फॉर्म करपा जाय कोणें शेतकारांनी वो कामिलान तेका तर घडना जाल्यार आनी रायट आहा म्हाका पळय ओपन करपाक कितें हांव शेतकार म्हाका 2 शेत आहाय म्हाका रायट आहा ती शेतकार हें कोणाना ओपन करपाक पूण हे शेतकार न्हू. पूण ते पळय रेग्युलरली फोडटाले पयलीं आतां तो बील दाखयता तें आतां रेग्युलरली फोडटाले ते तुमी फोडटाले हो शेतकार बील म्हणजे तें रेगुलर होडचें टर्म बाय टर्म अमक्या म्हयन्या होडचें अमक्या दिसा होडचें अशें म्हूण तेजें कांय तें ना. हां ओके. तें फक्त तें जालें प्रॉब्लेम जालो ओवरफ्लो जालो हायटायड जाली पावस चड पडलो उदक हें जायना तेतून उदक वचपाक ते सगळे शेतकार डिसिजन घेताले आपलें शेत कमायस करपाक मेळना वो शेत रोंपमा मेळना तेका लागून ती शेतकार ओपन करताले. आनी एकूच मामलेदारान चान्स दिलो कामिलाक तेजी घरा लागून कोण येयलें कोणें ओपन केलें म्हणजे ही आमची मरे. सो बेसिकली फकत कामील आनी शेतकार मेळूंक शकता. आयज ताका ही पयतू नुस्त्या मारून तेकाय पोसला तेजे पायने पयतू नुस्त्या मारून तेकाय पोसला तेजे मायने पयतू नुस्त्या मारलो तें इकलां आनी तो म्हणटा आयज पोल्युशन भुरग्यांनी खावपा जाय न्हय कॅर घे आम कॅर घेयनाक म्हणटा कॅर घे तूं हिंगा मिडियाको घे पेपर दाखोवन कॅर घेयनाका. जे पोल्युशन हुंयसर येता कित्या लागून येता तेजे सोद लाय एक्सपोर्ट हाड जुवारी वयल्यान येता जुवारीचे क्लेम कर बेश्टे हिंगा कितें पेपरा पळय सारकें कितें लिगल करता कितें रायटान करता पूण रायटान आमी कितें आमचें ऑब्जेक्शन ना. त्यांनी चॅलेंज केला डिबेटा खातीर तुम्ही डिबेट कितें सांगिल्ल्या ती चॅलेंज केल्या आपूण डिबेटाक केन्ना आहा तो म्हणटा युनियन कायद्याचेर डिबेट करया पूण हांवें डिबेटा या म्हणलें आमगे हिस्ट्रीचेर हिंगा कोण कितें चाट तेजेर मुको उलोवपा या म्हूण खंयची पयचेर तेजेर शेताचेर कितें तें उलोवपाक तो काल मिडिया सांगता खंय आमच्या कायद्याचेर डिबेट करया. कायदे डिबेट करून काल सॉल्व जायनाय. कायदे कमिटीक वयच्यान घालून कायद्याक वयच्यान जें कितें आदल बदल करपा जाय तें लोकांक कळ्ळें.